तीन वर्सां पयलीं 2019 जेन्ना पुराय संवसार नव्या वर्साच्या येवकाराची तयारी करतालो तेन्ना चीनांत कोरोनाचो प्रसार जातालो. आयज 3 वर्सां उपरांत चीनांत तीच परिस्थिती उप्रासल्या. फुडल्या 9 म्हयन्यांत संवसारांतल्या 60% लोकांक कोरोनाचो संसर्ग जावपाची शक्यता आसा. अहवाला प्रमाण भारतांत 50 लाख नागरीक कोरोना संक्रमीत जावपाची शक्यता आसा. चीनांत कोरोना वयले निंबंध सदळ केले उपरांत थंय संसर्गाचो नेटान प्रसार जायत आसा. परिस्थिती इतली गंभीर जाल्या की हॉस्पिटलांनी खाटी भरल्यात, वखदाना अशी परिस्थिती निर्माण झाल्या. बीजिंगातले मुसुंडे 24 वरां निमणे संस्कार चालूच आसात, तशेंच त्या खातीर लेगीत वेटींग वळेरी 2000 वयर पावल्या. तज्ञांच्या म्हणण्या प्रमाण चीनांत कोरोनाची प्रकरणां दिसान दीस वाडत आसा, दिसांक न्हय जाल्यार वरांक दुपेटीन वाडटात. गोंयांत सध्या कोरोनाचे 12 सक्रीय दुयेंती आसात. 4013 जाणांक कोरोना दुयेंसान मरण आयलां.